Psalm chapter 86 verse 4 to 11. तुझ्या सेवकाचे काळीज संतोषान भर. सोम्या, कित्याक तुका हांव म्हजें काळीज उबारतां. सोम्या, तूं दयाळ आनी बोगसूंक तयार. तुका उलो मारतल्यांचेर अपरमीत तुजो मोग. सर्वेस्परा मुझे मागणे आयक, म्हज्या विनवणे कान दी. म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारतां, कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय. सोम्या, देवा मदें तुजे सारको दुसरो कोणूच ना. तुवें केल्ल्या कृत्यां सारकीं दुसरीं खंयचींच नात. सर्व राष्ट्रां येवन तुका आराधन करतलीं. सोम्या, आनी तुज्या नांवाची महिमा गायतलीं. कित्याक तूं एकलोच व्हरतो. विस्मिता तूं करताय, तूं एकलोच देव. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, आनी विश्वासीपणान हांव त्या वाटेन चलतलों. तुज्या नांवाची भक्ती करूंक म्हज्या काळजाक शिकय. Acts of Apostles chapter 20 verse 35. तुम्ही कश्ट वावुखान वावरून अस्कत्यांक कुमोग करीसय, आनी घेवचे प्रास दिवच्यान चड दादोसकय आसा. ही सोम्याची उतरां तुमी उडास दवरीसय, म्हूण सर संगतींनी हांवेंच तुमकां दाखोवन दिलां. Luke chapter 6 verse 35. पूण तुमी तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा, तांकां बरें करा, पाटी घेवची आशा नासता उसने दिया. तवळू दंड जावंक पावतलो तुमचो प्रतिफळ. तुमी जातेल्यात भुरगीं परमोन्नत देवाची, कित्याक तो अनउपकार आनी कोट्यांतय दयाळ. Proverbs chapter 19 verse 17. सो दुबळ्यांक दाय दाखयता, तो सर्वेस्पराक रीण दिता, आनी सर्वेस्पोर ताचे बऱ्या करण्याचे प्रतिफळ दिता. Psalm chapter 119 verse 68. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय. तुजे कायदे म्हाका शिकय.